रातचे 5 सुमार कितें जालें सकाळ फुडें की वारो येवन तें हें जाल्लें सो तें काम तागेलें चालू आसलें बिल कंप्लीट जावना किंवा आमी कंप्लीशन सर्टिफिकेट हाडटा आनी ताका अजून पेमेंट केलें ना जें काम जें आसा तें कचऱ्याचें जावन आसा तें सकाळ फुडें वारो येतकीर तें वारो भरून तें पडलें. पूण अशें म्हणटा की हें काम करपाक डिमांड आसलो की स्लॅब घालचो म्हणून जाल्यार ही शेड घालची अशें कोणाचें आशिल्लें तसो डिमांड आशिल्लो की स्लॅब घालचो म्हणून पूण तें कितें जालें तें पयलींचें 2019 काम ताजे नंतर ताणें ऑर्डर दिल्ली आसली ताणें मागीर ती रिन्यू करून घेतली आनीक आतां आमच्या पिरियडाक तांच्यान तें स्टार्ट केलें एक्चुली तें ह्या टायमार 2019 त्या टायमाचें काम. पूण काम आनी कितें जाल्लें फकत ती वयल्यान शेड घालपाची आसली काय आनी कितें करपाक जालें फक्त तें हातून फायली सुद्दां मेन्शन केल्लें आहा फक्त रिनोवेशन फूल रिनोवेशन रिनोवेशन म्हळ्यार भितर बी सगळें भितरलें सगळें काम आहा तें जाल्लें न्हू भितरलें सगळें काम जाल्लें पत्रेय घालून जाल्लें फक्त आतां ताजी विंडो आनी ते डोर बीर उरले सो काम चालू आसलें तागेलें पत्र्याचें. पूण दुसरें एलिगेशन आहा कितें जाणा ते विंडोज बी आहाय ते पयलींचेच ग्रिल्स पयलींचीच तेका फ्रेम आहा त्याच फ्रेमीक परत हें मारला अशें करून आतां थिंग गेले जाल्यार दिसता पळय तुका कशें आहा तें टॅक्निकल आमकां कांय कळना न्हू टॅक्निकल जें आसा तें इंजिनियरान इन्स्पेक्शन करचें तें करपाक जाय. हॉल पंचायतीच्या एरियेक लायब्ररी आशिल्ली आनी लायब्ररीच्या वयर पत्र्यांची एक शेड बांदिल्ली आनी जी शेड बांदिल्ली ती राती पावस आनी वारो आयिल्ल्यान ही उंड वीज स्ट्रक्चरा सकट सकयल पडली. जेन्ना फावंडेशन जर मजबूत उरना तेन्ना वारो आयलो जाल्यार ह्यो शेडी पडटात आनी हे जे फावंडेशन घालतात किंवा शेड बांदतात त्यो शेडी गव्हर्मेंट काम आसात त्योच कित्याक पडटात म्हणून कळना. आयज तुमी पळोवपाक शकताले पणजेची स्मार्ट सिटीची परिस्थिती कला अकादमी आसा ती कला अकादमी कळटा शेडी ज्यो गव्हर्मेंट घालतात त्यो गव्हर्मेंटाच्यो शेडी वीज फावंडेशन उण वतात. हाचें कारण कितें तर हाचें कारण एकूच आसा की हे पब्लिकेचे पयशे गेले आनी उरले म्हूण कोणाक फरक पडना. आयज जर सपोर्ट जर ना जाल्यार कांयच जायना. तूं सरपंच जातलो मुख्यमंत्री जातलो PM जातलो जाल्यार सपोर्टाची गरज उरता. तशेंच तूं घर बांदतलो किंवा पत्री घालतलो जाल्यार फावंडेशन हें पेदार आसपाक जाय कारण फावंडेशनय ताजे सपोर्ट आसता. पूण जेन्ना आमदार काही मंत्री किंवा पंच सरपंच जे आसात ते शेडी जे आपले बांदतात त्यो तांच्यो शेडी ज्यो आसात त्यो 20-20 वर्सां 30-30 वर्सां लिकेज जायना किंवा उडूनय वचनात. तर पब्लिकेचे पयशांचे जे काम करतात ते अशें जावपाचें कारण कितें तर हाचें कारण एकूच आसा की पब्लिकेचे पयशांचे सूख आनी दूख वले आनी सुतक कोणाकूच ना. फक्त आमी खंय तरी प्रोग्रेस केला म्हूण दाखोवप आनी एक पाटी ताजें उद्घाटन जालें की ताची चवकशी करप ना. पूण हें जें खोला घडलां हें काम कंप्लीट जाल्लें पूण ताजें उद्घाटन जाल्लें आशिल्लें आनी उद्घाटन जावचे पयलीं ही शेड आख्खी उडून वीज फावंडेशन सकयल पडल्या आनी हीच जर त्या टायमार जर कोणी आशिल्ले आनी जर तांची तकलेर पडिल्ली जाल्यार कोणी मरूं शकताले. पूण प्रत्येक कडेन आमी पळयतात की चडांत चड जी गव्हर्मेंट कामां आसात ती कामां अर्दकुटी उरतात क्वॉलिटी उरना आनी ताची क्वॉन्टिटी सारकी उरनाशिल्ल्या कारणान लोकांचे पयशे कशे वेस्ट करप हे ह्या पॉलिटिशियना कडेन शिकपाचें अशें आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर लोक मागतात की जे स्टेजीचे कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक दिलां जे कोणें कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लें आनी हाची पसून चवकशी करची आनी ताजे कडच्यान वेवस्थीत परत बांदून घेवचें आनी बांदतना थंय एक सुपरवायझर रावचो एक बरो जाणकार मनीस रावचो आनी वेवस्थीत घटमूट बांदून घेवचें कारण पब्लिकेचे पयशे जे आसात ते अशे वेस्ट करचे न्ही अशें लोकांनी डिमांड केल्लें आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.